ऑफ GSBचे पूर्ण वीक्षकांकೈ मिगेले हृत्पूर्वक नमन. श्रीकृष्ण वंदे जगद्गुरु. आयचे टॉपिक जावन आसा सोशल मीडिया. चंदस्य सोशल मीडिया विषय सोशल मीडिया थ्रूची उलयता आसा. Social media, it has become very important part of our life. ते कांडवरू काही जायना गिळू काही जायना म्हणल्यावरी. It's a very important part of our life. ये इतले आम्ही इंटेलिजंट स्पीशीस आका कशी ते कॉस्मिक इंटेलिजन्सान फत्तोर कोंदवरला एक आता मोबाईल दिवनो म्हण दिसत पळयतना. खंय पळयल्यार थंय कोणाला हातांत तांगेले पूरा जनाले हातांत एक मोबाईल आसता. सांज चेडून दवरनो प्राय जाल्ले जनाले हाता समेत खंय पळयल्यार थंय रेस्टोरेंटा वचांची फंक्शना वचांची चेडूं एक हातांत मोबाईल घेवन बसून आसतांची चेहरारी आ नम्म खैकी आसतांची. सो पूरा कडेन एच जाला आमी पळोवचे. सो एक नमने रियली पळोवचे गेल्यार फतोर कसं इतले इंटेलिजंट आम्ही ते एक मोबाईल पळोवन कोणकी कसं की करचे पळोवन तांतूची मग्न जावन समाधी गेल्लावरी बसून आसतांची पुरा जणे. कसं आशिल्ला जे पर्पस म्हणून सांगून पळयला रे जस्ट थोडे वर्स मागशी 1960s पळोवचे गेल्यार अमेरिकांत तांणी रिसर्च गव्हर्मेंट रिसर्च करतले जाणान तांगेले इन्फॉर्मेशन शेअर करचे तरी हे स्टार्ट जालेले. फर्स्ट व्हडोड्डे कंप्युटर तेन्ना ह्यूज कंप्युटर्स तांत इतले इन्फॉर्मेशन स्टोर करून आसता. कोणाकय तांतूं स्पेशली रिसर्च स्टुडंट्सांक गव्हर्मेंटांत तांकां एकडे तुकून एकडे वच्चोक आयदर इन्फॉर्मेशन मेळका म्हण जाल्यार नातल्या कंप्युटर मॅग्नेटिक टेप्स तांणी पोस्टल सर्वीस एकडे तुकून एकडे पेटोवका. हे कशें अवॉयड करूं येता कशी टायम सेव करूं येता कशी मोर प्रोडक्टीव करूं येता म्हूण सांगून पळोवचे खातीर ताणें टॅक्नॉलॉजी हे सोदून काडलें. ARPANET म्हूण सांगून म्हणटा आशिल्लींची ते एडवान्स्ड रिसर्च प्रोग्राम आसले ताजे खातीर तांणी एजन्सी ARPANET म्हूण सांगून ताजे खातीर ते फर्स्ट नेट इंटरनेट हे स्टार्ट केलें तांणी ARPANET म्हणून. तशें ते इवॉल्व जावन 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 कडेरी 1919 दिसता हे स्टार्ट जालें इंटरनेट म्हूण सांगून म्हळ्यार कंज्युमर लेवलार. ताजे पयलीं फुडें तांणी इन्स्टिट्यूशन्साक आनी गव्हर्मेंट ऑर्गनायझेशन्स हाका पुराय तांणी शेअर करता आशिल्लींची ARPANET. ताजे नंतर इंटरनेट म्हूण स्टार्ट जालें 2000 फर्स्ट तेन्ना तांणी बरी इन्फॉर्मेशन शेअर करचे मेल स्पेशली शेअर करूंक पुराय यूज करता आशिल्लींची. 2004 ते फर्स्ट सोशल मीडिया म्हूण सांगून केन्ना येयलें. ते दोन इंटरनेट मात्र आशिल्लें. सोशल मीडिया 2004 येतना ते 6 degrees की कसं की म्हूण सांगून फर्स्ट स्टार्ट जाता. ताजे नंतर फेसबुक येता. फेसबुक येतरी कंप्लीट फुल पूरा चेंज जाता. ते दोळताय मेल शेअर करता आशिल्लींची आतां आमी लायफ शेअर करूं सुरू केलें. ते दोळताय फोन नंबर निमगून घेता आशिल्लींची आतां फेसबुकांतू ऍड करूं आमी रिक्वेस्ट करतांचे रिक्वेस्ट पेटोवचे मागीर रिक्वेस्ट ऍक्सेप्ट करूं म्हण सांगचे. ते दोळताय आमगेले घरच्यांक कसं गोतना की ते समेत आतां जगत आशिल्ले जाणांक कळूं सुरू केलें. कसं म्हळ्यार आमगेले प्रत्येक आमगे लायफाचे आमी सोशल मिडियांतू शेअर करूं सुरू केलें. सो हे जस्ट एक टॅक्नॉलॉजी तुकून आमगेले पार्ट ऑफ आवर लायफ एक लायफ स्टाईल जावन गेलें सोशल मिडिया. आतां रिसंट स्टडी पळोवचे गेल्यार अबाउट 50% ऑफ इंडियाज पॉप्युलेशन तांणी सोशल मिडिया यूज करता आसतांची. एक जस्ट 15 वर्स फुडें 5% आशिल्लें आतां 50% जण आमी यूज करता आसतांची सोशल मिडिया. तेन्ना कळटा आमगेले कितले इम्पॉर्टंट टॉपीक हे म्हूण सांगून कशी सोशल मिडिया एक इम्पॉर्टंट इंटेग्रल पार्ट ऑफ आवर लायफ जावन गेला म्हूण सांगून. आतां सोशल मिडिया यूज करचे कशी आमगे लायफाक कशी एफेक्ट जाता अशें आमगेले ब्रेनाक मेन एफेक्ट जाता आसूचे ब्रेन. आतां ते चेडूपण काण घेतले हे सोशल मिडियान. यंगस्टर्स यूथ काण घेतले प्राय जाल्ले जनाले लायफ काण घेतले.
इतले म्हळ्यार नियरली एक 7 घंटे एक मनीशू सोशल मिडियांत आसता काही. जस्ट फ्यू इयर्स बॅक एक 2 वर्सां पुढे 2.5 hours म्हूण आशिल्लें. आतां लेटेस्ट स्टडी प्रकार 6 to 7 hours तांणी स्पेंड करतांचे म्हणून. म्हळ्यार मोस्ट एक इम्पॉर्टंट 8 घंटे एनिवे आमी न्हिदा वता. 8 घंटे कशी की चिकामा गेल्यार समेत वरलेले 8 घंटे मेन इम्पॉर्टंट पार्ट ऑफ अवर लायफ आमी सोशल मिडियांत फातर जावन बैसून आमी स्पेंड करता आसाची. हे कसं तरी कशी आमगेली ह्युमन सिस्टमांत हे आमी सोशल मिडिया कशी वर्क जाता म्हणून सायकोलॉजिस्टान स्टडी केलेल्यांत भितरी ते एक रिवार्ड सेंटर म्हणून सांगून आमगेले ब्रेनांत एक्टिवेट करता काही. हे कसं की एक एक्सपेक्टेशनाचे एक फॉर एग्जाम्पल एक चेडवाक आज चॉकलेट हाड दिता म्हणून हांव येताना सांजेतान चॉकलेट हाडता जो कसं न्ही एक टॉय जो चेडवान सांगिल्लें कसं न्ही एक हाडता म्हण जाल्यार ते एक्सपेक्ट करतना ते एक चेडवांक एक खूश जाता. तशीच आमगेले एक ब्रेनांत रिवॉर्ड सेंटर म्हणून सांगून ते ओपन करयत काही ते ओपन जाता काही. हे नोटिफिकेशन फॉर एग्जाम्पल एक स्टेटस अपलोड केले जो एक फोटो अपलोड केले कसं की एक नोटिफिकेशन आयलें ओ कोण लायक करता कितले जाणां लायक्स आयले कितले जाणां कॉमेंट केले हांव कोणा एक्सपेक्ट करता की लायक करता म्हणून सांगून ते मनशान पळयला की ना हे एक्सपेक्टेशन ते नोटिफिकेशन हे एक एक्सपेक्ट करता नाशिल्लें आमकां ते खुशी हे एक रिवॉर्ड सेंटर म्हणून सांगून आमगेले ब्रेनांत ओपन करता काही. त्यात नंतर आमगेले प्रत्येक एकल्याले प्रत्येक ह्युमन बिंग्साले दोन्ही नीड्स आसता. एक नीड फॉर इम्पॉर्टन्स आनी लायक म्हाका लायक कोरका म्हाका इम्पॉर्टन्स दिवका. हे दोन्ही प्रत्येक ह्युमन बिंग्साक दोन्ही डिझायर आसा. एक म्हाका लायक कोरका म्हणलेलें एक म्हाका इम्पॉर्टन्स दिवका म्हणून सांगिल्लें एक. आनीक कसं म्हळ्यार हांव कोणा लायक करता की हांव कोणा इम्पॉर्टन्स दिता की तांगेले ओट्टो वचका म्हणून सांगून हे दोन्ही एक इम्पॉर्टन्स आनी लायक आनी हांव कशी हांव कोणा लायक करता की हांव कोणा इम्पॉर्टन्स दिता की तांगेलो ओटो हांव टायम स्पेंड कोरका म्हणून सांगून हे दोन्ही आमकां जाता. असो फुडें फॅमिली तुकून थ्रू जाता आशिल्लें जो बामण बायलां थ्रू जो फ्रेंड्स आले थ्रू म्हळ्यार एक्चुअल फ्रेंड्स अशी जाता आशिल्लें. बट आतां हे सोशल मिडियांत इन्स्टंट ग्रॅटिफिकेशन इमिडिएट कश्ट पावना अशी इमिडिएट जावन आमकां मेळटा सोशल मिडियांत. सो हे स्लोली हे जावचे भितरी डोपामाइन रिलीज जाता ब्रेनांतून ते हॅपी हार्मोन म्हूण सांगून कसं म्हणटा की ते रिलीज जाता म्हूण सांगून ते कितले हे म्हळ्यार केन्ना आमी कसं अचिवमेंट करतांची कसं खुशी आशिल्ले एक खातांचे आमी जो फिजिकल रिलेशनशीप असले हांतू भितर पुराय हे सबस्टन्स म्हळ्यार ड्रग्स असले कसं हांतू प्लेजर दिवचे आमकां इंटेन्स प्लेजर दिवचे कसं की ते मेळतना ते डोपामाइन रिलीज जाता म्हूण म्हणटाची. सो एवरी टायम आमी सोशल मिडियांत पोस्ट करून एवरी टायम ते लायक्स की कॉमेंट्स की आमकां जावका दिलेले कोणाला तुकून आमी एक्सपेक्ट करता आसा की तांगेला तुकून येतना आमके रिलीज जाता म्हूण म्हणटाची. बट थंय तुकून कसं जाता आतां एक पटी दोन पटी ते चॉकलेटाक आणायची फर्स्ट डे खुशी जाता दोन्ही दिवसूय बट एवरी डे अन्नान चॉकलेट हाडता गेल्यार ते ताजे इंटेन्सिटी उण जाता आसता हॅपिनसाचे. तशीच हे पळयता पळयता आमी आनीक कसं इतलेच बाय इतले लायक्स इतले कॉमेंट्स आनीक हे जावका म्हणून स्लोली एडिक्शन स्टार्ट जाता. हेची तांणी पुराय सोशल मिडिया खंयचे प्लॅटफॉर्म्स की तांची हेची धोरण तांणी नवे नवेची इन्फिनाईट स्क्रॉलिंग आनी नमनमनाचे खंयच्या थ्रू जणाक अट्रॅक्ट करूं येता खंयच्या थ्रू जणाक एडिक्ट करो येता म्हूण सांगून तांगेले मेन सायकोलॉजी स्टडी करच्याकच तांगेले 1,00,000 रुपये तांणी तांतू खर्च करतांची. सो एक एडिक्शन जाता आसता एवरी टायम वी वॉन्ट मोर. सो ते रब्बना ते चड एक्सपेक्ट करता आसता. तशें स्लोली कशी ते ड्रिंक्साक एडिक्ट जाता की सोशल मिडिया समेत तशी एडिक्ट जाता वतांची. कोणी कोणाला घेत मोबायल तांडून घेतल्यार कळटा तांणी कशी रेस्टलेस फील करतांची म्हूण सांगून एक मोबायलाक तरी म्हळ्यार जीव समेत काडतांची आनी आनेकलालय काडतांची. तसले एक दिवस तितले एक वायट टायम आयला आतां आमगेले. नेक्स्ट अनेक इम्पॉर्टंट कसं म्हळ्यार सेल्फ एस्टीम कशी एफेक्ट जाता म्हूण सांगून प्रत्येकले लायफ तांगे लायफ छंद करून डेकोरेट करून घालतांची
सोशल मिडिया जेवो स्टेटस अपलोड करता जेवो कितले लढाई मारता आसतलींची घरकडे बट सोशल मीडिया काढताना ते चंद कोण हसता हसता सेल्फी काढू जो चंद आय एम द हॅपीएस्ट पर्सन वी आर द हॅपीएस्ट कपल इन द वर्ल्ड म्हणून सांगून दाखवून घेतांची तेच सोशल मीडियान तो त्याने अपलोड करतांची अनेक दूड दाखवून घेवचे स्टेटस आता काराचे जेवो घराचे जेवो फोटो घालचे बट हाजे मागशी तांगेले कितले एफर्ट असो जेवो कितले लोन काढला हे ते पार्ट डार्क साइड कोणी दाखवून घेनाची ते बेस्ट साइड द ब्युटिफुल साइड ते मात्र दाखवून घेताची हे कसं जाता प्रत्येकल्यांकही एक आमगेले भितरीचे एक ने कंपेअर करचे सो जण कंपेअर करू सुरू करतात तांगे लाईफ वेगळा लाईफ आलोट कसं ने सोशल मीडिया तेत की ते भोंवचे जेवो खावचे जेवो हॉटलाचे जेवो ड्रेस्साचे जेवो भांगराचे प्रत्येक कोणाला ना की त्यांनी ते कंपेअर करू सुरू करतांची सो आशील हॅपीनेसय काण घेतांची सो हे एक तांगेले सेल्फ एस्टीमाक एफेक्ट जाता प्लस सेल्फ डाउटिंग स्टार्ट जाता हे कडेरी डिप्रेशनाक कारण जाता मस्त पुराय मेंटल हेल्थ इश्यूज हाजे निमित्ती येता सेल्फ एस्टिमाचे निमित्ती अनेक आमगेले इम्पॉर्टंट हे कसं म्हणल्यार अटेन्शन स्पॅन आता चेडवाल पळोवच्या गेल्यार चेडवाल जेव हड्डाले स्पेशली आता यंगस्टर्स जाले स्कूला वच्चे चेडवाल पळोवच्या गेल्यार अटेन्शन स्पॅन मस्त उण जाला मस्त तांणी रेस्टलेस इमिडिएटली जावका पेशन्स ना हे समेत आम्ही जे सोशल मीडिया खातीर सोशल मिडिया निमित्तीची तांकां एफेक्ट जाता आसा गेम्स जेवो इंटरनेट कितले त्यांनी एक स्क्रॉल करता असं म्हळ्यार एक एवरी 30 सेकंड्स अशी लागता हार्डली 5 to 6 सेकंड्साचे अटेन्शन स्पॅन येवन पावला चेडवाले सो इथे पुढे जाल्यार एक खेळू वता आशिल्लींची भायरी जेवो कसं न्ही बुक्स वाजयता आशिल्लींची फ्रेंड्सां घरा वता आशिल्लींची कसं जाल्यार एक 2-3 hours आमकां हें लागतशिल्लें कसं न्ही वाजूच म्हळ्यार बट आतां तेची बरी 30 seconds तुकून 5 minutes भितर चेडवां चेंज करता आसनची ते येवन येवन आतां बरी आतां 5 to 6 seconds इतल्यार येवन पावला अटेन्शन स्पॅन अनेक इम्पॉर्टंट आमगेले एफेक्ट जेवचे कसं म्हळ्यार न्हीद आता हायेस्ट नंबर ऑफ केसेस वी आर गेटिंग इन इट्स ओके इट्स इन्सोमनिया म्हणून आम्ही कसं म्हणटा आणि ते चेडवाले ADHD म्हणून कसं म्हणटा की अटेन्शन डेफिसिट सिंड्रोम कसं आस की हे दोन्ही आता हायेस्ट बिकॉज ऑफ सोशल मीडिया आता आम्ही फेस करचे रात्री न्हिदोच्या टायमारी ॲटलिस्ट एक 2 घंटे फूड आम्ही सोशल मीडिया ऑफ करका बट आता ते न्हिदोन ते ओली भितर समेत ऑन करून चेडूं पळयता आसतांची हे ते अलर्ट मोडा घालता ब्रेनाक सो नीद उण जाता नीद उण जाल्या निमित्ती नेक्स्ट डेचे प्रोडक्टिविटी उण जाता एफिशियन्सी उण जाता फोकस उण जाता केन्ना एक नमने खर जनरल हेल्थची फुल्ल चेडवांगेल जेवो व्हड्डांगेल जेवो प्राय जालेले जनाल जेवो प्रति एकल्याले हेल्थ अंत एफेक्ट जाता आसा हाजे निमित्ती नीद नातेल निमित्ती कसं कोरका की आमी ते आमकां करूं जायना फिजिकल फिटनेस जेवो एक्सरसाइज जेवो आमी कसं कोरका की ते करूं जायना बिकॉज अर्ली मॉर्निंग वेन वी गेट अप वी फील टायर्ड ते फ्रेशनेस कसं जावका की ते आमगेले आसना सो एक नीद समेत चेडवाले एफेक्ट जाता असो सो अशी मस्त रिजन्स हाजे निमित्ती सोशल मिडिया निमित्ती आमगेले डे टू डे लाईफ इतली पुराय रितीरी आमी एफेक्ट जाता आसा आतां लेटेस्ट हांनी US सांतू पूरा हांगेल पूरा मेटा FB तांगेले FB जेवो इंस्टा जेवो आनी ट्विटर आनी टिकटॉक हांगेले पुरा एगेन्स्ट इन्स्टिट्यूशन्स ना केस दिला कोर्टा गेला तांणी कसं ना म्हळ्यार चेडवांक अटेन्शन ना स्कुलांतू चेडवांक मेंटल हेल्थ इश्यूज आसा तांकां फोकस ना सो तांणी पाप इतले कश्ट पावन कशी करिक्युलम तांणी डेव्हलप केला की ते आमकां दिवच्या जाता ना चेडवांक म्हूण सांगून तांणी आमगेले एगेन्स्ट चमकल्यांची हे पुरो सोशल मिडिया अनेक इम्पॉर्टंट कसं म्हळ्यार चेडवाल्यात दृष्टी मायोपिया म्हणून सांगून आतां लेटेस्ट स्टडी प्रकार हाँगकाँगांतू 90% ऑफ द पीपल आर हॅविंग ग्लासेस के सो ते ग्लासेस कसला येता अस म्हळ्यार खाली हे पळोवन न्हय स्क्रीन पळोवन न्हय
जे सगळेच जगत तांकां दोळ्या लाग गेला म्हळ्यार ते दोळाचे हे कन्फ्यूज जावन गेला रेटिना हे कशी फोकस करचे म्हणून भायर चैनाचे चेडूं ते कशी दूर पळयता आशिल्लींची सनरायज जेवो सनसेट जेवो नेचर जेवो पळोवन ते कशी ते दूर आशिल्ले दृश्टीक हे एक्चुअली ते जेनेटीक आशिल्ले येवक आशिल्ले बट भायरी पण येनाची दुखून आतां मॅक्झिमम नंबर ऑफ हे केसीस येतात दोळ्याचे सो आनी एक 2050 म्हणटना 50% ऑफ द वर्ल्ड पॉप्युलेशनाक ग्लासेस आसता म्हणून सांगून तांगेले तांणी प्रेडिक्ट करता आसांची चायनान तांणी पुरा हे नॅशनल सेक्युरिटी इश्यू जावन घेता आसांची कसं म्हळ्यार इवन तांकां त्या फ्लायटींनी सोडका जाल्यार त्या मिलिटरी जेटांनी परत सोडका जाल्यार कसं जावका की कसं ने कितले तांकां विजन आसका की तितल्यात ना म्हूण सांगून सो हे समेत एक व्हडची इश्यू जाला सो इतली पुराय म्हळ्यार एक कसं जाता म्हळ्यार एक सगळीच एक जगत एक फॉल्स हांतो भितरी वता फट्टी एक फट्टी जगत हांतू इतले आमी कॉन्शियस ह्युमन बिंग्स एक सगळेच लायफ फट्टी एक हांतू भितरी एक स्क्रीन आंत आमी लायफ लीड करता आसांची सो इम्पॉर्टंट थिंग वी शूड रियलायज द इम्पॉर्टन्स आमगे लायफाचे एक इम्पॉर्टन्स आनी मस्त रितीन आमी कंट्रोल करूं नोटिफिकेशन ऑफ करून दवरयेत सोशल मिडिया ॲप डिलीट करूं आमी खंय काम करता की ते मोबायल हाणाशे दवरयेत एक फिक्स टायमींग दवरयेत सो हे इतले न्ही पुराय आमी करूं सोशल मिडिया तुकून आमी दूर राबोवका बट खंयच्या काही बट फर्स्ट जावका आमकां आमगेले वॅल्यू लायफाचे वॅल्यू कसो म्हूण सांगून आमकां कळका हे डेफिनेटली इट शूड बिकम ए मुवमेंट ये प्रत्येक घरा तुकून स्टार्ट करका एक टाइम लिमिट करचे हांव पळयलां मस्त पेरंट्स आनी पुरा इतले गण तुकून इतले घंटाय मात्र पळोवका आनी कितकी कडेन सगळेच एक गांवांत तुची तांणी सोशल मिडिया बॅन केला म्हळ्यार इतले घंटे यूज करका म्हूण सांगून आनी इवन आतांचे केसीस इतले पुरा डायवोर्स केसीस जाता एक गांवांत अर्थ केले एक विलेजांत 30 केसीस एक वर्सांतू म्हळ्यार आमी ते कसं सोशल मिडिया पळयता की ते रियल म्हूण लेखतांची आनी द सेम थिंग वी एक्सपेक्ट फ्रॉम आवर पार्टनर्स इन रियल लायफ रियल लायफ आनी रियल लायफ कंपेर करून ते हांतू हाडका म्हूण सांगून पळोवचे इट इज नॉट पॉसिबल सो इतले एक अवेरनेस आमी ते डिस्क्रिमिनेशन कसं म्हणटा की हे आमगेल्यान येवका प्रत्येकल्यान आमी जबाबदारी घेवन कॉन्शियसली हे ट्राय करका आमगेले निज अस्तित्वा सायड वच्चाक हे फॉल्सहूड हातून भायर येवच्याक थँक्यू